Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. दुड़ा पे गाँव वेर्ना हिंगा एग्रीकल्चर तोड शतकामटी तोड आनी आख्खो वाडो दुड़ा पे जावं आमलोर परेबाट हीं सगळीं चडसो लोक हिंग शेत रोयताय हीं शेतां हिंग वेर्ना स्टार्ट जाताय तीं कासाळ जाव पासून सगळीं शेतां आनी हो लोक वर्सा बाराय म्हयने शेतां काम करपाचो सारको दीस वर्सा दोन तीन पीक काडूं मेळटाय तांकां तांकां उदका प्रोब्लेम आसलो आनी तेजे तांकां तिसरी पीक काडूं मेळनासली दोन काडाय ते जुना शेत रोयताय तें जालें म्हणटरी मागीर काणगां कोणगां चुंवळ्यो तेशें करून रोयताय आनी तें जायन रोखडें आनी तिसरी काडूं मेळटा पूण तांकां उदका प्रोब्लेम जातालें हाका लागून आमी तेंगे प्रोब्लेम सॉल्व करपाक हिंगा तांकां आतां शॅलो वॅल्स मेळ्ळे शॅलो वॅल्सान तेंगेलो प्रपोजल आसलो द 15 वर्सां पुणे तेणें प्रपोजल घायल्लो बांय मारपाक पूण तेंगे जायनासलो आतां हांव निवळो नेत्री हांवें तेंगेलो 45 शॅलो वॅल्स हिंग कोणाक घरो आसा तेंकां प्रपोजल घायलो आनी ह्या वर्सा लास्ट इयर आमगे ऑलरेडी जाल्ल्यो ज्यो वॅल्स लास्ट इयर मारूंक मेळटाले पूण आमगे लॉकडावन जालें आनी ताका लागून काम बंद उरलें आनी ताका आनी रिटेंडर करूं पडलो आनी आतां हें जालें वर्क ऑर्डरीन काम स्टार्ट केलो आसा म्हाका आतां हिंगा अराउंड 25-30 तरी बांय आहाय ह्या वाड्यां हेर वाजोर्दा उतोर्दा बेतालबाती नुवें तशी आहाय आनी हिंगा बांयो काम स्टार्ट करून सगळ्यो 25-30 सुमार बांय आहाय त्यो उस्पल्याय आनी 5-6 बांयो कंप्लीट जाले रिंग बिंगान रिंग आहाय तांकां 2 मिटर विथ आनी 6 मिटर डेप्थ आहा हे बांय तेंगेल्यो जायत येयलो आहाय तेंगेल्यो तांकां आयचो ह्यो होड्यो आहाय त्यो नाला आहाय ह्यो शेतांवन वयर जाले उदक वचपा आटो ह्यो पयलीं क्लियर जावपा जायो शेत रोयता जायत पावसाक उदक वचपा जाय ना जाल्यार चड उदक बोल म्हणटगीर शेत कुसताय 2-5 लोकांक फायदो जाता हे बांयांनी आनी आतां त्यो मारले म्हणटगीर फुडल्या वर्सा तेणें सांगिलां दुसरी टेंडर काडटा जाणा उरल्या तेंगेल्यो कोण दिता म्हूण आमकां जायत फायदो जाला तुमी शेतां कितें कितें रोयताय आमी शेतांत 2 पीक काडटाय म्हणल्यार तेदोन कितें जातालें आमकां उदक आसनासलोलें पावसा दिसा तुमी शेत रोयताय हय आनी आतां वसां जें काणगां निर्वल्यो पियाव भेंडे बी जायतें रोयताय